मिसाचे सुरवातेक गायन घेऊया A21. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सगळे आसूं. तुमचेय सोबेन आसूं. मोगाच्या भयणी भावनो, जेजून आपली आज्ञा आमकां पाळूंक शिकयले आनी हेच आज्ञा प्रमाणे जेन्ना आमी चलता देवाक आमी मान दिता. हें आमी आमच्या जिवितांत आज ओळखून घेवची गरज आसा. हेच देवाचे आज्ञेक वयलो जागो दिवंक आमकां आयच्या दिसा ह्या पवित्र मिसान करपा मागुया. पातकी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सत पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत बागयो सदांच आंबार मारी सगळ्यांक देव तुका आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं वेलेंत करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करून आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर, सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर, क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. प्रार्थुया. आमी मीस भेटयता नातालिया इनासिनिया गोमेश विचार पासत. तेच परी आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या एलरिक आल्मेदा हाचे पासत मागता. आपले बरे भलायकी पासत मागूंक लायता जुनियो दे सोजा. खेरीतपणी देवाक दिनवासता रोजवेल्ट आपल्या बरे भलायके पासत. फाल्यांच्या दिसा GCT एग्जाम आसात. ह्योय एग्जामी बरे भाशेन जावंक एग्जाम करतल्यांक आनीक कंडक्ट करतल्यांक देवान राखूंक हे पिडेंतली आमची मागणी बापाक उबारता. देवा आमच्या बापा, तुजी भुरगीं आमकां करून उजवाडाची भुरगीं जावच्या तुवें आमकां आपयल्या. खोटेपणाच्या काळोखान आमकां बुडूंक दिवं नाका. बगर तुज्या स्वताच्या उजवाडान आमी सदांच जियेशें कर. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता, पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमोस प्रवादाच्या पुस्तका वेलें वाचप. सोर्वेस्पोर अशें सांगता, त्या दिसा दाविदाचो मोडलोलो तोंबू हांव नव्यान उबारतलो. ताच्यो बेऱ्यो सारक्यो करतलो आनी गोठांत जाल्लो तो नव्यान उबो करतलो आनी आदीं आसलो तसो तो हांव नव्यान बांदतलो. हे भाशेन इदोमाच्या उरलोल्यांक आनी जांचेर म्हजें नांव उच्चारलोलें आसा त्या सगळ्या राष्ट्रांक ती आपल्या ताब्यांत करतली. अशें सांगता तो सर्वेस्पोर आनी तो तें
शांती पावयतलो. पळयात असले दीस येतात सोर्बेस्पोर उलयतात की शेतां नांगरिना फुडें पीक येतलें आनी रोयना फुडें दाकांचो रोस मेळटलो. पर्वताचो नवो सोरो पाजरतलो आनी दोंगरा वयल्यान तो व्हांवून येतलो. तेन्ना इस्रायल म्हजे पोरचे हांव परतून तिच्या देसान हाडटलो. मोडलोलीं शारां ती नव्यान बांदतलीं आनी तातूंत रावतलीं. दाका मोळे लायतलीं आनी सोरो पियेतलीं. पोरसूं लावन तांची फळां खातलीं. हांव तांकां तांच्या देशांत व्हरून लायतलो आनी हांवें तांकां दिला त्या देशांतली कोण तांकां उमटून काडचो ना. हें सांगता तो सोर्बेस्पोर तुजो देव. देवाचें उतोरें. देवाचे ओडकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. सोर्बेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. सोर्बेस्पोर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरेंच शांतीची खबर देव सांगता. आपले पोरचेक आपल्या भक्तांक सगळ्या काळजान आपणाशी परततल्यांक शांती. जबाब सोर्बेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीत आनी शांती एकामेकाक वेगयेन घेतात. विस्वाशीपण भुमींतलें उपसतलें आनी स्वर्गार जावन आमचेर देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब सोर्बेस्पोर आपले पोरचेक शांतीची खबर सांगता. उद्गार. म्हजी मेंढरां म्हजो ताळो आयकतात आनी हांव तांकां वळखतां आनी ती म्हजो पाटलाव करतात. सोर्बेस्पोराक सोय, सोर्बेस्पोराक सोय, सोर्बेस्पोराक सोय, सोय, सोय. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मातेवा पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोमिया. जुआंवाचे शीस जेजू सोरशीं आयली आनी ताणें म्हणलें, आमी आनी फारिजेव उपास करता, पूण तुजें शीस करिना तें कशें? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसोसोर न्हवऱ्याचे पावणे दुकान आसूंक जाता जायत, पूण न्हवऱ्याक तांचे सोरशिल्लो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. पोरण्या आंगोस्त्राक नव्या लुगटाचो कोपो कोणूच मारिना, कित्याक तो आंगोस्त्राची सुतां ओडून काडटा आनी फाळो ओदीक विकोड जाता. न्हय म्हूण नवो सोरो पोरण्या बुरल्यांनी भरिना. भरीत जाल्यार बुरलीं फुटून सोरो व्हांवतलो आनी बुरल्यांचोय इबाड जातलो. ना, नवो सोरो नव्या बुरल्यांनी भरतात आनी दोनूय बोरी उरतात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाखाणणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या भावा भयणीनो, आमी आमच्या जिवितांत सदांच अपडेटेड रावंक सोदता. घोडे आमचो तो फोन जावन न्यू सॉफ्टवेअर आयले जाल्यार आमी तो पत्तो अपडेट करता. कित्याक काय? आमकां ताचेर बऱ्यो सवलती फावो जातात. आनी जरी तर हांव आदल्योच वस्तू घेवन रावलो जाल्यार हांव घोडे फाटीं उरता. आयच्या शुभ वर्तमानांत जेजू जुदेवांक आनी जुआंवाच्या शिसांकूय अशेंच कितें सांगूंक सोदता. जुदेव मोइजेसान दिल्ले
5 पुस्तकां म्हणजे तोरा ते कितें सांगतात ते करीत आयिल्ले आनी तांकां जाय आसलें की जेजून आनी ताच्या शिसांनूय तशेंच केल्लें. पूण जेजू तांकां सांगूंक सोदता की हांव एक नवो तोरा वो शुभ वर्तमान घेवन आयला, बरी खबर. आनी ही खबर सगळ्यांनी पाळची आनी ही देवाची येवजण सगळ्यांनी मानून घेवची असो जेजूचो आवडो. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान जेजू आपणाक एका न्हवऱ्याक सोर कोत्ता आनी आमी पवित्र सभा जावन आसा ह्या न्हवऱ्याची व्हंकल. जेजू आमचे सोल कितें मागता वो कितें आशेवन रावता काय. पयले सुवातेर ही नवी आज्ञा पाळटले सदांच खुशाल उरतलो म्हूण जेजू सांगूंक सोदता. हांव म्हणना आमच्या जिवितांत जोरी तर आमी जेजूचो पाटलाव करीत जाल्यार आमच्या जिवितांत आडकोळी दुकां वो कोश्ट येवचे नात. पूण जेजूचो पूर्णपणी भावात्मक पाटलाव करीत जाल्यार आमकां एक वेगळीच खुशालकाय आसतली. आमचो पाप सायब फ्रांसीस म्हणटा क्रिस्तांवाची घोटाय जावन आसा जेजूची खुशालकाय. दुसरे सुवातेर एक काजारी जिवीत म्हणल्यार आव्हानाचें जिवीत. जेजू आपणाक न्हवरो म्हूण सोर कोत्ता जाल्यार पवित्र सभा ताची व्हंकल. तर हो संबंद एक काजारी जिवीत आमी घेवंक येता. हें आम्हाक कसलें जायत काय. जेजू हांगा आंगोस्त्रांची खबर कोत्ता. हें आंगोस्त जावन आसा आमचें आदलें चिंतप सोडून जेजूचें आंगोस्त न्हेसप. म्हणजे जेजू कितें सांगूंक सोदता तें आमी जिवितांत पाळून हाडप. आनी तिसरे सुवातेर आमच्या जिवितांत आमी हांगा घोडे जेजूचो पाटलाव करून आमकां खुशालकाय मेळटा. ल्हान ल्हान खुशालकायो आमी अशें म्हणूंक जाता. पूण पूर्ण खुशालकाय आमकां फकत स्वर्गीच्या राजान बापाच्या गोपांत मेळटली म्हणून जेजू आयच्या शुभ वर्तमानांत आमकां सांगूंक सोदता. तर जेजूची ही नवी आज्ञा घेवन जेजूची नवी आज्ञा पाळून जेजूचो पूर्णपणी आमी पाटलाव करुया. दानातरीचे वेळार गायन घेवया C14. म्हज्या भयणी भावनो हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सोद पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खे पयस सुबेच्या देवाक सर्वेस्पर मानून घेव. देवा, तुज्या संस्कारा वरवीं तूं आमकां तुजें जिवीत आनी बोड दिताय. देखून ह्या संस्काराक फावो तसली जावं आमची भक्तीची सेवा आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचें सोबें आसूं. तुमचें सोबें आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोद पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाण फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुता वरवीं मनशा कोण तुवें रचलें, ताचे वरवीं नव्यान आमकां तुजे सारकेची केली. हे खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा. प्रेतुमेर तुका वाखाणटा तारण मेळ्ळोली तुजी पोरजां. स्वर्गार एका ताळ्यान तुका दिन वाजता तुज्या संत भक्ताची सभा. देखून सगळ्या दुतां भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी
अर्थ हांव. पवित्र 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 दलबाराचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका सय सय, सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सय. उत्सर्गी तुका सय सय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कश्ट मरण सोंसूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हणे, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोवची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणे, तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास. नवे आनी सासणी कराराचे रगत, पातकाचे बोगसणे मेळच्या तुमचे पासो. आनी समेस मनशां पासो ते वारोवतले, हें म्हज्या उगडासाक करा. पावडताचो गुट परगटुया. सोम्या जेजू, आमी हो उंडो खाता आनी हे कालसीतलें पियेता. तितलेय पावटी तूं वैभवानी उसोर आमी तुजें मरण परगट्टा. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उणो ही सरवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवन आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाबो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आम्हां सुमेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोडी बापा आनी सगळे यात्निकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो बरवासो धरून मेल्यान त्याय आमच्या बाबा भयणांची काकूट कर तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजोडीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भाग्योन दवरता आनी सर काडी तुका मागोल्यान त्या तुज्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान करुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सहजताय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरेकता, तर आमकां तुजी उदार काकूळतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी, पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया.
देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूत कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेतली सगळीं आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तुका दिन वाचता हे म्हज्या काळजान तूं आयलाय. हे तुज्या आसल्या पासत तुका वाखाणली जेजू. ह्या तुज्या कुडी रोगताच्या गोठायेन कुरपेन नवी दिशा आपणावंक तूं म्हाका बोड दिताय, कुरपा दिताय. हे खातीर जेजू तुका दिन वाचता. असलीच कुरपा घेवंक आमची पोरसां आशेता. तुका शेवूंक हे पोरजेक मेळना. ही पोरजेक आमचे ओत्मीक दर्शन दी आनी तुका शेवल्ल्या पोरी हे पोरजेक भोगूं दी. आनी तुजी आज्ञा पाळून नवी मनशां जावंक तुजे गोठायेन तुजे कुरपेन दवर जेजू. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू. थँक यू जेजूस, प्रेज यू जेजूस. सर्वेस्परा आमच्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान आनी जेवण तुज्या जिवान आमकां भरूं. हे परी सदांच तुका मोगान एकवटून सासणाक तोपता तसलो फूड आमी काडूं. आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सोबे आसूं. तुमचेय सोबे आसूं. सोद पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आतां कांय वेळ पवित्र संस्कारान आसलेल्या जेजूक आमचो नमस्कार करुया. तुझे सुरशे आल्या दोन्या, ओसो तुझी मागोवका आयतोर तुझा सोमेस्ताची दोय बागोय गोरोस आमची आयतोर तुझा जेजू, तूं आमचो सोडवणदार आनी ह्या उंड्या रुपान तूं आमचे मुखार आसाय.
तुका आमी मोहिमा दिवंक फावो. जेजू मोगाळा, हे वेळार आमी तुजी वाखाणणी करूंक सोदता. आमचेर तुजी काकलुतीची नदर घाल आनी कालत्या काळजान जेजू तुका आमी नमस्कार. जेजू मोगाळा, आमी तुका दिनवासूं वाखाणूंक फावो, कित्याक आमचेर तुवें साबार बेसांवां घातल्या. आयचो दीस जावन आसा एक व्हडांतलें व्हड बेसांव. जायते जाणां कडेन आयचो दीस फावो जावं. जी कोण ह्या संवसारांतलीं ओतोल्ल्यान तांचे जिविता पासत तुका दिनवासता जेजू. आमकां तूं वायटा विघ्नांतलीं सदांच राखताय सांबाळटाय. आमच्या वावराचेर तूं आशिर्वाद घालताय. फावो तो पावस तूं आमकां धाडटाय. आमच्या शेता भाटांनी वाव करूंक फावो ती भलायकी फावो करताय. ह्या आनी सोबार देण्या पासत जेजू वाखाणटा तुका दिनवासता. जायत्या जाणां तुजे लागीं आमी उबारल्या उपरांत बरेपण पेकोवणी फावो जाल्या. हेर सोबार देणी जेजू जी आमकां पासून खबर आसचिना. सगळ्या तुज्या बरेपणा पासत जेजू तुका दिनवासता वाखाणटा. तुजी बरेपणा कशी नियाळटल्या, तुजो उगोडीत कसो म्हूण मेजतल्या. तुजी पदवी मोहिमा कशी पळयतल्या, तुजे उपकार दर्यान कशे पाडयतल्या. जेजू मोगाळा, तुजे उपकार आमच्यान बादूंक जायना. तूं उपकाराचो सागर आनी ह्या पिडे वेळार तूं सोबार जाणांक राखताय सांबाळटाय. सोबार जाणांक तुवें पिडेंतलीं बरीं केल्यान ह्या तुज्या देण्या पासत दिनवासता जेजू. ह्या वेळार तुका उबारता जाणी आपणा खातीर मागूंक लायला ते आमच्या भाव भयणां पासून तांचें मन तांचें इतेसांव जेजू तुजे मुखार घालता. उबारता तुका गिरिजा पेरेरा ही भयणीचें इतेसांव. मारिया आयरिना पेरेरा ह्याय भयणीचें मागणें आयकून घे. दिनवासता तुका रोजबेल्ट ताच्याय ह्या बरेपणा पासत जेजू. फाल्यांच्या दिसा GCET
ह्यो एग्जाम्स आसात. सगळ्यांक जेजू राख आनी सांबाळ. परिक्षा करतल्यांक आनीक थंयसर वावुरतल्यांक सगळ्यांक तुजी सुरक्षा दी. हे वेळार उबारता तुका आख्खो संवसार जेजू कोरोना व्हायरस हे पिडेंत वळवळटलो. दर एक पिडेस्त उबारता जेजू तुका अमेरिकेचो देश, रशिया, कॅनडा, ब्राझील, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचो गोंयचो वाठार, आमच्या बोर्देचो मडगांवचो वाठार, तारवटी भाव भयणांक राख आनी सांबाळ. परदेसान आसलेल्यांक तुज्या रोगतान जेजू सुरक्षा फावो कर. सर पदवेदार काकुटसारा देवा, तुजे आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल कश्टवतल्या पासत आमची तुका मागणी उबारता. ही पिडा निरंतरा खाली हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक, पिडेन घायल जाल्ल्यांक इलाज, तांच्या कुटुंबांक तांकांय मनाची शांती. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या दोतोरांक, विज्ञानिकांक एक गुणादीक वखद बेगीन सोदून काडून तुज्या उजवाडान दवर आनी जे सोद वर्दे वाटेक आसा ते संपूर्ण करचेच. पिडे आड झुजूंक जायते दोतोर, नर्सी, हेर वावराडी वावुरतात आपलो जीव रिस्कार घालून. तांकांय जेजू तुजी सुरक्षा दी. हे पिडेक लागून जायती भूक वाडल्या, बेकारी चडल्या. असलेंय सगळे बरी दयाळ काळजां जेजू उत्पन्न कर. आनी जी दया दाखयतात दुडू दिवन, हेर आदार दिवन, तांचेय सगळे जेजू तुजें दयाळ काळीज उक्तें कर. ह्या पिडेस्तांक आमी भायर आयना जावन तांकांय आमी आसा तशी बांदून घेवंक आमकां तुजो उजवाड दी. परदेसान आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक, तारवार आसलेल्या आमच्या भाव भयणांक सुरक्षीत घरा पावय. आनी जीं भाव भयणां दुसऱ्या राज्यांतलीं आपल्या गांव घरा वचूंक सोदतात तांकांय सुरक्षीत घरा पावय जेजू. आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांक गरजेच्या बरेपणाक उपकारता तसले नेम कायदे काडूंक उजवाड दी. आमी आमच्या घरांनी रावून मागणे करून हे पिडे विरोध झुजूंक जाता हें आमकां वळखूंक तुजो उजवाड दी जेजू. आमेन.